काल राती एक भयंकर हांगा एक्सिडंट जालो. एक चेडू जे 35 वर्साचे, तेजें नांव कितें राणी म्हणून, ते हांगसर पेट्याक घेवन उबे रावल्ले फाटल्यान रोड क्रॉस करपाक. आनी SMRC हॉस्पिटलाच्या हेवटेंतल्यान एक निसान टर्नो गाडी हाय स्पिडीन आयली. तांकां दोगांयकूय तेणी डॅश केले. तो पेटो आहलो तो ऑन द स्पॉट तेजो डेथ जाल्लो. आनी जे चेडू आहा ते खंय क्रिटिकल आसा, म्हळ्यार तेजी गॅरंटी अशें आयकून येलें तेजे फॅमिली कडल्यान. आनी तशीच ती गाडी परत गेली आनी एक दोन गाडयांक डॅश मारून डिवायडरा वयल्यान तो ऑपोजीट सायडींतल्यान वचून ती गाडी खळयेन पडलेली आसा. आतां हांव कितें म्हणटा, एक्सिडंट सगळ्यां कडेन जाता. सो हो जो एक्सिडंट जाला दीस शूड बी कन्सिडर्ड एज अ हिट अँड रन केस, कळ्ळें. आनी कितें आसता, एक्सिडंट जाता, बेल जाता, सुट्टा, मागीर मनशाकूय एक संवय जाल्ली आसता कितें बाबा आपल्याक एक पचलें की दुसरोय पचतलो. सो खंय ना खंय कडक कारवाई जावपाक जाय. सो हांव मागता आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्या कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन, कितें दोतोर बाब तूं तरी मातशें कितें कायदो आहा जो स्ट्रॉंग करचो एटलिस्ट असल्या हितून. नाल्यार दीस रात आमी पळयता एक्सिडंटूच जाता, केन्ना रेंट अ कार, केन्ना प्रायवेट एक्सिडंट चालूच जाता. पळयत जाल्यार 4-5 दिसांनी तो सुटलेलो आसता. सो खंय ना असले जेन्ना एक्सिडंट जाता, आतां हितून एक पेट्याचोय जीव गेला आनी तेजे चेडू आसा तेवूय सिरियस आसा. सो एक मागता देवा लागीं की ते बरें जावचें म्हणून. पण काल जे घडलां तें खूब वायट घडलां. कित्याक त्या मनशाची एक जबाबदारी जाताली, जेन्ना आपणें कोणाक ठोकला उडयला जाल्यार एक रावचें, ताका गाडयेन घालचें, खंय तरी हॉस्पिटलान व्हरचें, जावं कोणाची लोकांची मदत घेवन कितें तरी ताका फर्स्ट एड दिवचें आसलेलें. पूण तशें कांय जावंक ना. आनी बेल जाता तेन्ना एक शिस्तीन जावपाक जाय. बेश्टी अशें कोणीय कितें केलें ताका बेल जाली, कितें केलें बेल जाली जाल्यार एक मनशाक संवय जातली. सो मागता प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडेन कितें ही केस तुमी सिरियस घेवपाची. थँक्यू. हय सांग रे. हॅलो. ती म्हाजी न्हू मेवणीची, तेजें नांव राणी बीन. ते न्हू हांगासर आसलेले कुत्र्याक घेवन ते भोंवडोवपाक गेलेले आनी ते पफींग करपाक आसलेले. तितक्यान न्हू हांगासून न्हू SMRC रोड आहा पळय न्हू, हांगासून एक गाडी येयली बरी फास्ट सारकी आनी डायरेक्ट तिका म्हाजी मेवणीक कितें मुकून तो फुडें वचून आनी एक टॅक्सी आसलेली तिकाय मुकलो. आनी एक फुडें गाडी आसलेली तिका मुकून तो डिवायडरीचे वयर चडोन डायरेक्ट त्या दुर्घटनेन तो रावलो अशें करून. सो ते मेन हांव कितें म्हणटा, म्हाजी मेवणी आहा पळय सारकी क्रिटिकल आहा. डॉक्टरान कितें म्हटलां काय ते तांची स्कीन आहा ते कांय ना तेगेले. सो असल्या ते जाल्यार कितें हीट एंड रन जाल्या केस. प्लस आमचो सुणोय मेलोला भितर. सो हेजेर कितें मातशें कडक हें जावपाक जाय, इन्क्वायरी जावपाक जाय, कितें एक्शन घेवपाक जाय कितें कडक. आनी अशें जाता जाल्यार मागीर फाल्यां कितें जातलें, सगळे जाण येतले, कोणी एक्सिडंट करतले बिंदास भोंवतले. सो हेका बेल थंय मेळपाक जायना कितें जाता. आनी हेका बेगीन अरेस्ट करपाचो कितें जालें हें तुमच्या लागीं हांव मागता आनी कांय ना.